मंत्रिमंडळात सध्या फेरबदलाची गरज ना, आयिल्ल्या आमदारांनी पक्षा कडेन निष्ठा सिद्ध करची, बीजेपी कोर ग्रुपाच्या बसकेत सूर. लोकसभेची स्ट्रॅटेजी मास कनेक्टाचो मोदी मंत्र मनार. टॅक्सी ॲपांतलो एक रुपया सरकार दवरचो ना, वेलफेअर फंडा वरवीं पयशे टॅक्सीकारांकूच, येरादारी मंत्री म्हणटा. मंत्रिमंडळाच्या बसकेत टॅक्सीचो इश्यू. मोपा एअरपोर्ट सर्गेस्त मनोहर पर्रीकाराच्या नांवानूच बीजेपीचो गोंय प्रभारी सिटी रवीन केले स्पश्ट. एअरपोर्टार लायतले पर्रीकाराचो फोटो, नांव मनोहर पर्रीकार एअरपोर्ट. नातला मिसा फेस्ता जात्रा हायकोर्ट मॉनिटर करिना, थंय मोठो आवाज नासता, परवानगीची गरज ना, पर्यावरण मंत्री उलयलो. फाल्यां पुलीस प्रशासना बरोबर बसका. मेरशे खारपुटी काबार करपाचे कारस्थान, सुवात कोयरान डांबराच्या गार्बेजीन भरल्या. अटल सेतुवेलो डांबर काडून घडये मेरशे खारपुटीत आरजी मागता चवकशी. मायनिंग सुरू करपाचे वेंचणुकेत दिल्ले उतर बीजेपीन पाळ्ळे, पक्षान राज्य आनी मोदी सरकाराची केली तोखणाय. गोंयच्या उदरगतीक खंय अच्छे दिन, आज काल्या ब्लॉकाची पावणी. शाळा जाग्यार घालात, साळ पुनर्वसन शाळेच्या भुरग्यांचे शाळा बंद आंदोलन. पालक म्हणटा सरकारान लेखी दिवचे, मुख्यमंत्री म्हणटा 2 किलोमिटराचेर दुसरी शाळा शिफ्ट करूं येता, घर भाड्यान घेवं येता. कर्नाटक महाराष्ट्राचो शीमवाद 6 दसकां मायज, केस कोर्टात, कोर्टाचो निकाल बीजेपीक मान्य. कांय जाण वेगळी दिशा दिवंक सोदतात, राष्ट्रवाद म्हत्वाचो, सिटी रवी उलयलो. आमकांय मुरगांवां प्रदूशण नाका, कंपन्यां कडेन उलयतले, शारांतल्यान कोळसो येरादारी नाकाच. वास्को मुरगांवचे आमदार पावले कोळशाचे ट्रक अडोवपी आंदोलकांचे वासपुसेक. आयआयटी गोंयांतूच सरकार सोदता जमीन, मुख्यमंत्री ठाम. उदकाच्या बिलांक ओटीएसाक मंत्रिमंडळाचो बावटो. दोनापावला कन्व्हेन्शन सेंटराक कॉन्ट्रॅक्टर फायनल, मुख्यमंत्री उलयलो. देशात कोविडाच्यो नव्यो 112 केशी, फाटल्या 24 वरांत 3 मरणां. ऍक्टिव्ह केशी 3500 सकयल, गोंयांत 1 नवी केस, 12 ऍक्टिव्ह. चीन अमेरिकेत कोविडाचे नवे ल्हार, भारत अलर्ट. केंद्रीय भलायकी मंत्र्यान घेतली उचेली बसका. भारत जोडो यात्रेक कोविड शिष्टाचार पाळात वा यात्रा सस्पेंड करात, राहुलाक चीट. काँग्रेसीच्या फुडारपणान लोकसभेभायर 12 पक्षांची निदर्शनां, तवांगाचेर चर्चेची मागणी. सोनिया गांधी निदर्शनात वाटेकार. मोदी सरकाराची चीनाचेर दाखयली पय, संसदेत इशू तापयलो. आमी गोंयाक लोकसभेची 2 सिटां म्हूण पळयनात, भारत देश म्हूण पळयता, म्हणटा बीजेपीचो राष्ट्रीय सरचिटणीस दुष्यंत कुमार गौतम. बीजेपी बायलां मेळाव्यात वाटेकार. टॅक्सी ॲपाचो प्रस्ताव मंत्रिमंडळाच्या बसकेंत आयलोच ना, मुख्यमंत्री म्हणटा येरादारी पर्यटन मंत्री जाळवणदारांक विश्वासात घेवन सुदारीत ॲप चाली. ॲपाचें मोपा सावन लॉन्चिंग. काँग्रेसचो अध्यक्ष फुडारी मल्लिकार्जुन खरगेन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आड केल्ल्या वक्तव्यावेल्यान राज्यसभेत बोवाळ, खरगेन माफी मागची, बीजेपी फुडाऱ्यांची मागणी. दिल्लीच्या नायब राज्यपालाचो आपाक धपको, सरकारी जायराती म्हूण राजकी जायराती दिल्यो ताचे 97 कोटी भरात म्हूण आपाक अर्थ, आप म्हणटा राज्यपालाक अधिकारूच ना. पाकिस्तानात पुलीस स्टेशन तालिबान्यांच्या ताब्यात, तहरीके तालिबान पाकिस्तानाचे वॉन्टेड आतंकवादी मुक्त. टेस्ट क्रिकेटीत पाकिस्तानाक पाकिस्तानात व्हायटवॉश दिवपाचो इंग्लंडाचो विक्रम, संवसारीक टेस्ट चॅम्पियनशिपीचे रेसींतल्यान पाकिस्तान भायर. मार्केट निगेटिव्हार बंद. सेन्सेक्स 635 पॉयंट्स पडोन 61,000 बंद. निफ्टी 18,199.